हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल DNJ. केश आहे सगळी सोसमता सगळी बरें आहाय म्हूण आनी बाय स्वताय जॉर्डन दाखोय तुमकां तो गार्डन सो पळयता. ओके, तेका मातशें नर्सरी सोण येताय आनी मागीर मेळ तुमकां. ओके, सद्या पयलीं गार्डन दाखयता हांव काय कित तरी चेंजीस केले आमी. काल आमी हें मातशें गार्डनींग चेंज केलें. हितींग सगळे व्हायट स्टोन्स आसलो ते सगळे काळे, तोंड इलो तें बीन सगळें काळें आनी एश कोन्न कॉन्क्रिटा भाशेनू स्टोन्स मारल्या हितिंगा. ओके, या आनीक ह्यो त्यो रोजीस एकठांय दवरल्याय 3. तें फर्स्ट आहा तें लॅव्हेंडर, ही 2 बुशीस अश्यो आनी एक बरी धोये फूल जाताय चोय ह्या सांबाराक कितकोन येता तें. ओके, फाटल्यान कॅमेलिया आहा. Jordan is missing the old garden, I think. Okay, let's go. No, come. सारकें थंड वार माता भायल्यान. काल पयर बी बरें वत आसलोलें, बट नेक्स्ट वीकूय बी हें आनी काड्या भितर. नेक्स्ट वीकूय बी बरें हा दिसत म्हाका वत. ओके, बट आयचो दीस मातशें डालनेस आहा. पावस ना म्हणटू, क्लाउडी आहा आनी बरें विंडी अशें आहा, अशें थंड वार माता. No, Jordan, it is windy like no outside. It's not windy. You're not feeling cold. ताका तोंड हायना मिसता. हेंका तोंड हायना हिंगा हिंग भुरग्यांक. ओके. Look at that tree, Mama. That Yeah. tree all windy. Yeah. All these trees, no, they don't have leaves. No, re Baba? Why? Why they don't have? They all fall during winters, no? And when all the leaves will come back? When all the leaves will come back? Yeah? When it is Jordan's birthday. जॉर्डनागे जेन्ना बर्थडे आसतली न्हू तेदोन ही सगळी लिव्स एंड रेडी आसतली. Mama, why are you going to play school? Little while my baba is going play school and we will see you soon, friends. Okay? चल माय मेट्टू. सो फ्रेंड्स, एन्सोय पावलें घारा. ओके, ड्रेन्सन म्हाका सोण गेलो आनी बाबा म्हणटू हांगा नर्सरी आहा ताका मागीर हाडून वचपाचो. आनी ओडू हांवें तुका दाखयलें तें गार्डनींग आमकां काल बरो वेदर मेळ म्हणून सांगिल्ले ते भाशेन कोण काडलें आमी. भितर सारकें तोंड इलोलें ते दोये आहाय ते न्हू स्टोन्स आमी एक व्हडले अशें करून बाकेटी असल्या कंटेनरां असल्या घालून आतां ते न्हू बरयले स्टोन्स म्हाका स्वता थोडेशें जेट वॉश स्प्रे मारून धुयलें जाल्यार न्हू गोडे साफ जायत कित्याक 2 वर्स जालें न्हू. सो तेंकां न्हू ते अशें करून ब्रावन मॉसी तेसो येसालो आहाय दटी येसाले. ओके, ते मागीर आमच्या नींग खूंय घालपा जाताय म्हूण दवरलोले. सगळे काडपा आमको जालें नाय कित्याक ते बारीक बारीक स्टोन्स म्हणटरी मातयें ओद मिक्स जालें. ऑल्दो आम तें पोंदा ब्लॅक मटिरियल घायलोलें जें तोंड येवपा जायना जावपा घाताय चोय तेजे वयल्यान मागीर आमी ते स्टोन्स मारलोले. सो तें बी मागीर उदक पोण तें बी एक पाट स्पॉयल जाता न्हू. सो तें काटा आसतना वत पिंजोलें बी म्हाका शूटिंग काडपा मेळोना. एक्चुली काल प्लॅनू आसोना करपाचो खरें म्हळ्यार ड्रेन्सन म्हणपा लागलो हें मातशें तोंड काटा हें अशें अशें करपा जाय आमकां न्हू. मागीर बाबाय बी आसोना आमकां बरो टायम मेळ्ळो करपाक. तो नर्सरी आसोत न्हू बाबा. सो हांकां मातशें टायम मेळ्ळो. ड्रेन्सन म्हणपा लागलो कोण काडया म्हूण. मागीर करपा हात घायलो तो चल हांवें म्हळें कंप्लीट करून उडोवया आज एक दिसा भितर कित्याक वतूय बरें येयलोलें नाजाल्यार हाल्यां पोरां म्हणटाय आनी 2-3 दीस थिंगा वेस्ट जाताय मागीर. सो तें काल ऑलरेडी क्लीन करून काडलें आमी आनी पोतून एक्स्ट्रा आमको कॉन्क्रीट आहलोली थिंगा तीच मारल्या थिंगा बरे भाशेन. हांको पोतून आमी फ्रेश न्यू तें पोंदार मटिरियल घायलां ब्लॅक कलराचें तोंड येना जावपाचें. ओके, आय होप तेजे भितरल्यान आनी येना जाल्यार पुरो वीड कित्याक हांवें काल लास्ट टायम काडलें तें तेजे भितरल्यान पासून ती ग्रो जावन येयलोली वीड्स आसताय ती. ओके, सो तें काण फ्रेश न्यू मटिरियल घालून कॉन्क्रीट मांडून दिसतो मेजरमेंटान कातून फकत जाय तींच आमी झाड दवरल्याय. हेर सगळें आसलो तें काडलें अशें करून बुशीज आनी मेलो आसलो तीं झाडां सगळीं काडलीं आनी जाय तींच दवरल्याय. ओके, सो तें एक काम जालां आमगेलें आनी हें चोय एडिटींग करपा बसलोलें. मातशें एडिटींग कोता आनी एडिटींग म्हणजे म्हगे तुमकां खबर आसतली होच जाणांक कोण न्यू आहाय तेंकां आनी एक पाट सांगोता. म्हगेलें न्यू चॅनल आहा धाकटे भुरग्यांक किड्स चॅनल स्मायल किड्स TV म्हूण. सो तेजे हांव केन्नाय थोडे अशें करून किड्स सॉंग्स ओ किड्स स्टोरीज बी केन्नाय अपलोड कोता. सो स्टोरीज आतां थोड्यो स्टार्ट कोत्तो हांव सद्या चडशें हांवें स्टार्ट दिवपाकू सॉंग्सूय केल्याय. सो तेंच कोत्ता हांव लायक नंबर सॉंग कलर सॉंग शेप्स तेशें कोन्न एड्युकेशनल
इन अ फन वे लायक एनिमेटेड वे. सो तें कोता हांव आयज एक बसून कोता म्हणून चोय ओपन केलो आहा लॅपटॉप. ओके सो तें एक कोता आयज आतां बसून कित्याक बाब ना तेन्ना टायम मेळटा म्हाका. सो चोयता कितू पासून जाता तें आनी मागीर बाबा हाडूं वयता तेदो मेळटा तुमकां. ओके सी यू लेटर. सो फ्रेंड्स इचो येयली घरा बाबाकूय बी हाडो आनी हांव इतुलें सारकें बिजी आशिल्लें. ट्रेन्सनागे मामा फोन मारलोलो ती बाबाको उलयताली आनी तेजेरी उलयता उलयता घराको येयली. हांवें शीर केलोलो सो तो पासून म्हाका शूट करपा मेळना तुमकां दाखोवपा हायलो तो. जॉर्डनान हायलो शिरो हांवें हायलो. इचोय च्या पिताली अरे म्हळ्यार इचोय बसोन च्या पिलें आमी. बाबाय बी च्या पिलो. ओके तो एक्चुअली स्नॅक्स खान येता बट तो बिस्ती येदिशी पिता. वे यू आर टेकिंग माय कप. सो जॉर्डन वचोय पोतून तेगे कॉमेस खेळपाक. सो तेजे बारबर मातशें खेळटा आनी मागीर मेळटलें. ओके हो ब्लॉग हालसून कंटिन्यू कोतोलें आयचो आनी फाल्यांचो एक ब्लॉग कोतोलें. ओके मारोळ म्हाका अशें कांय तुमकां दाखोवपा मेळना कित्याक कांय केलें ना हांवें घरा आहलोलें. हांव ते दुसऱ्या चॅनलाचेर वर्क कोतालें म्हगेल्या किड्स चॅनलाचेर स्मायल किड्स टीव्ही. ओके एक नंबर सॉंग केलां हांवें. सो तें येतोलें आतां वेरी सून मे बी टुमोरो. सो तुमी चोवपा इसरो नाकाय. तुमगे घरांत धाकटीं भुरगीं आहाय जाल्यार प्लीज म्हगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय आनी जे विडियोज तेंचे आहाय किड्स सॉंग्स लर्निंग सॉंग्स अल्फाबेट्स नंबर्स शेप्स कलर्स ती मातशें तेंकां दाखोयाय. ओके इट मायट हेल्प देम इन सम ऑर अदर वे. ओके सो आय होप तुम कोतली म्हण. ओके सो तेंच केलां हांवें अशें कांय म्हाका रिकॉर्ड मारोळ करपा मेळना तेका लागून हो व्लॉग आयज आनी फाल्यां कंटिन्यू कोतोलें. ओके आय विल सी यू लेटर. सो फ्रेंड्स आंत मेळटा सायन्सा टायमाक. ओके कंटिन्युएशन. सो गार्डना येयलोली मातशें आनी गार्डनानू बरीं डॅफोडिल्स फुल्लें चोय. आनी जॉर्डन पूट वॉटर फॉर दीस. हाव हेवी वेट वेट. हो आपोण येयला उदक घालपाक. यो गिव दीस. Put for them. Yeah. There's your bench. Yeah, little there in front. Okay. Where else you want to water? You want to water this red one? Fullotto en korpa. Done. Come on now, give it to Dada now. Chal, sogle moch bin ole kelai. Keep there only. And take have your tea, Jordan. Come. Take have your tea. Keep it there only down. You have no water? Put here for this one. In front of you. Squirrel लाल्या ट्रेन्सनान दाखोय तुमकां शॉपाची सून. Huh? Where will put? Where only will put? No. Nobody can see that. हे पाट न्हू चोडो स्ट्रॉबेरीज घाला म्हणले बट लास्ट टायम आम घायलोले स्ट्रॉबेरीज आनी तेंच मागीर अशें करून एक्स्ट्रा कोंब येत चोय तो मागीर मातें घाल म्हणटरी मागीर नेक्स्ट इयर आमकां रोवपा जाता. ओके सो तेश कोन्न आम थोडेशे प्लॉट कोन्न दवरलोले प्लांट कोन्न नेक्स्ट इयर हें करपाक. सो दाखयता तुमकां थोडेशे आहाय आमगेले ऑलरेडी स्ट्रॉबेरीज. सगळे वीड येयला. सो तें वीड येयलें तें सगळें बरें क्लीन करपा जाय आनी बरें प्लांट करपा जाय तेंकां. ओके सो हितूंक बरी माती घायल्या कंपोस्ट घायला ड्रेन्सन कंपोस्ट आनी माती मिक्स कोल्या हितूंक हें अशें कोन्न धाकटेंशें कंटेनर एसो आनी हितून रोवपाचें. हो त्या दिसा लास्ट ब्लॉगान तुमकां दाखयलो न्हू तो हांगा तो माती कंपोस्ट.
इनो सगळी मोड एकठांय जालो हाय तेंचो सेपरेट कोता ड्रेन्सन आनी सेपरेट कोन्न जाल म्हणटरी एक एक कोन्न रोवपाचें. आनी हो थिंगा आहा हेचोय. Mama, tissue. Tissue. आनी इवनिंग टायम मुटरी हिचोय बरी जिंचेटी केल्या. मातशें वेदर आहा बरो म्हळ्यार मातशें थंड वार माता ताका लागून कॅप गायला आनी हिचोय च्या पिता. ओके मागीर मेळटा तुमकां मातशें ब्रेक टायम. हें चड व्हडलें आहा दिसता न्हू. नाका आसत्या. एक पॉट जालो आमगेलो थंय रोयला. एक जालो हिंगा आनी जॉर्डन थिंगा लेट्स पुट वॉटर मुंबो माता. आतां हो दुसरो ओके हितूंकूय घालपा जाय सेम वे तें. ओके रोन जाल न्हू हातूं उदक घालपा आयला वचय. Now let's put. Come on. You want to catch here? Take foot now. Stand up. Stand up. Foot now. Enough, no? Enough, Dada? Enough. Okay, enough, Dada said. We'll keep little water for the next vase. Okay, we'll keep this here only. Plants. We're making trouble here, plant. Strawberry plants, Jordan, is growing, no? And you will Now water show them? them. Yeah, here, see. You will water them, no, every day? I can water it now. Wait. Now, Dada is doing another vase, another pot. You can water that, okay? You like strawberries? Yeah. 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 Okay. What? When Dada can finish. What finish? Ah, that other vase? He's doing it. Wait, let him finish. पहिले आमी मुटाली थोंडाये गांवांकू स्ट्रॉबेरीज मेळटाय म्हण न्हू अशें करून आमी हुंय पंचगनी महाबलेश्वर और नॉर्थाक ऑफ इंडिया थोंडाय आसता थिंग स्ट्रॉबेरीज जाताय मुटाली. सो जेन्ना येतालीं स्ट्रॉबेरीज फुलतालीं खावपा आनी आतां आमकी ग्रो कोन्न खावपा मेळटाय. आनी another 2 months to go. आनी गोंयाय बी आतां स्ट्रॉबेरी प्लांटेशन येयला न्हू जायत जाणां वयताय. सो बरें दिसलें स्ट्रॉबेरीज गोवाय बी ग्रो करपा जाताय म्हूण आनी तो क्लायमेट एनवायरमेंट मेंटेन करून रोयताय. सो तुमकांय बी बरें आतां वचोन चोवपा मेळटलें खावपा मेळटलें स्ट्रॉबेरीज. ओके हांव नोको सिजन कितकोन आहा तो गोंया. ओके बट आमगे आतां टायम हिंगा रोवपाचो ताका लागून स्ट्रॉबेरीज रोयलाय. आनी यू ओके जॉर्डन? सो बाय मे और जून म्हळ्यार येतले ताका फ्रुट्स. एप्रील एंड पासून फूल येतलीं ताका मे पासून. बाय जून म्हळ्यार बरे स्ट्रॉबेरीज येतले. जेन्ना फुलतले न्हू फूल फुलतलीं आनी स्ट्रॉबेरी जातलीं तेन्ना दाखयता तुमकां. वॉट यू आर सेइंग? सो हें न्हू आमगे लास्ट इयराचें ही पान मेल्याय तीं गेल ते पाट येन गेलीं गेल ते वर्सा. आनी तेजे मागीर अशें करून हे बारके दीर दिसती पडटाय चोय. हे मागीर शूट येयले म्हणटरी तेजे अशें करून रानज येताय. रानज येताय ते पोतून जमणी घालपाचें ते मागीर तुमच्या नेक्स्ट इयर करपा जाताय. ओके सो हे आमगेलें तुमकां दिसती पडटें झाड गेल ते वर्साचें. आम फ्रेश कांय घायल नाय बियो. ओके सो ड्रेन्सन तेंच रोयतलो.
सो रान्ना जायत आसताय तेका मूड बी येयलो आसताय सो ते अशें करून हाफ करपाचे आनी रोवपाचे. ओके हो आमगेलो सेकंड वन. आमगे रोवपाक काम न्हू चडशे मेजॉरिटी ड्रेन्सन कोता आनी मागीर वॉटरिंग उदक घालपाचें तें मागीर हांव कोता. ओके सो तेगे आत बरो आहा रोवपा सो तेका लागोन सगळें आमगे गार्डनिंग तेका लायक करपाक आनी तोच रोयता. ओके दाखोय तुमकां दोनी वाज. वा युआर डान्सिंग जॉर्डन. हें सगळें दिसती पडटें न्हू हें पयलीं आहलोलें तितूंक तेंटी मात काळ्या आनी फ्रेशली न्यू मात घायल्या. ओके सो हो आख्खो स्लॅब दिसती पडटो तेचो हितू आहलोलो सो तो तेणें काळा. हें सगळें क्लीन करपाचें आनी ती मात पोतून बरी फुसफुशीत करपा जाय. थोडे थोडे एशी तेशी गेलो आहाय ती रूट्स चोय तेंचे कितको वयताय ते स्ट्रॉबेरीजांचे. एक्चुअली हितूंक स्ट्रॉबेरीज आहले बारीक बारीक तुमकां दिसती पडाय ती सगळीं स्ट्रॉबेरीज आनी हेर म्हणटो येयलो आहा तें सगळें वीड. ओके सो तेका लागोन तेणें आख्खी मात चेंज केल्या. हें हिंग उडयलां काण चोय आनी हितूंक सगळ्यांकून हितूंक सारकी फ्रेश मात घायल्या. आनी चोय ह्या कितकोन जाताय ते स्ट्रॉबेरीज. जॉर्डनागे फेवरेट मिगलाय बी फेवरेट तेका लागोन ड्रेन्सना सायला आम स्ट्रॉबेरीजूच चड रोया म्हण. ओके सो आंत रोयल जाल्यार सारके आमकां 2-3 म्हयन्यान मेळटले ते खावपा. ओके सो हो दुसरो वाज थिंग एक वाज दोला आनी हिंग एक वाज दोला आनी हो चोय येता उदक घालपा मनीस. यो यू नो हाव टू पुट. आमचा वाजा बसती का समता वाजा पडशी हय. पुट यू नीड टू कॅच फॉर द ग्रीन हँडल. इसरोलो कित रे उदक घालपा. आ बा या नाव डू येस. Good job. Dada, see how he's doing it. गुड बॉय. ओके आनी आतां हिंग पावस पण आतां जात न्हू सो हिंग सगळो शेड जाला तो मागीर आमी क्लीन कोतोली. या सो सगळो शेड बी क्लीन करपा जायो. सो ड्रेन्सन हेचो क्लीन कोतालो सगळें तोंड येयलें तें. ओके हो जॉर्डन आपण लुटी कोता हिंगा आनी हें तें वुडन बॉक्स हितून लास्ट टायम आमी कॅरट्स आनी स्प्रींग ऑनियन्स घायल्ले सो हिंगा आतां बरी कोन माती बी घालपा जाय न्हू तेका लागून तो असो क्लीन कोतालो. सगळें तोंड बीन काळां तेणें. ओके जॉर्डन गेट अप. 2 लेयरां बॉक्स तें. पायगे फोटोकॉपी चोय ड्रेन्सन कोत तेंचोन आपण करपा लागोला. व्हॉट जॉर्डन इज डुईंग. कितें बाबा गेट अप डाडा पुटिंग दिस सॉइल. हे विंटरा भायरी आहले न्हू सो सगळें तोंड येयलां. हितूंकूय स्ट्रॉबेरी रनर थोडेशे आमी तेणे भितो घालून दवरलोले. ड्रेन्सना भाशेनू आमगे जॉर्डनाकूय लायक ते कित पड कोत्तें चोयतो न्हू आनी मागीर आपण करपा सोदिता. ओके उदक घालपा जावं ती माती घालोवपा जावं रोवपा जावं आपण कोत म्हणटा रोकडो आनी तो थिंग माती मोकोता न्हू आनी तेंक विगली वॉर्म्स दिसती पडटाय तेका सो हांव थिंग चोवपा गेला. वॉय Here. ओके यू सॉ विगली वर्म. Yeah, there I found. यू फाउंड इट देयर. Yeah. दाडा क्लिनिंग दे. सो त्या बॉक्सान न्हू तो होकोत आयज माती रेडी कोन्न दोता थोडेशें कंपोस्ट थोडीशी सॉयल मिक्स कोन्न रेडी कोन्न दोता त्या बॉक्सांक. आनीक लास्ट व्लॉगां तुमकां चोयलां आसतलें आमी बी हाडोल्योय सो थोड्यो कॅरटां हाडो आहाय बिन्सां हाडो आहाय पिझ्झा हाडो आहाय त्यो सगळ्यो हिंग घालपा जायो. ओके
सो आयज सद्या मात तो घान फुसफुशीत करून दोतलो आनी मागीर प्लांट कोतले आमी ओके सो हेचे बॉक्सां घान दवरलां तेणें माती सगलें ही जाली हाली ही सगलीं हेचो हितूंक घायलें ओके आनी बरी मिक्स करून दवरल्या माती नेक्स्ट टायम मागीर रोवपाचें ओके फ्रेंड्स सो आमगेलें जालें रोवन आयच्या दिसाचें आतां वयताय भितर आनी हो व्लॉग नॉट इन हय हो व्लॉग हिंगा एंड कोताय आमी ओके होप आमगेलें स्ट्रॉबेरी रोवप तुमकां लायक जाला आसतो म्हूण आनी लायक कोराय कमेंट कोराय शेअर कोराय आय विल सून सी यू इन आ नेक्स्ट व्लॉग टील देन टेक केअर बाय बाय